मुन्सिपाल्टी, मडगांव मुन्सिपाल्टी कित तरी चित्र दुसरेंच दिसतलें मडगांवकारांक की आज जे कावन्सिलर जे उबे रावल्यात, जे कॅन्डिडेट उबे दवरल्यात बीजेपी पार्टीन, हर एक कॅन्डिडेट काम करपी, तळागाळांतल्यान काम करत आयिल्लो मनीस. आज जी मुन्सिपाल्टी, फुडली मुन्सिपाल्टी जी दिसतली मडगांवकारांक आनी फातोडेकारांक, ही भ्रश्टाचार मुक्त, क्लीन अशी मुन्सिपाल्टी दिसतली, ज्याच्या भितर लोक बरे आसतले, प्रामाणीक आसतले आनी तकलीन बुदवंत आसतले, जे मडगांवकारांक जे बरे प्रोजेक्ट केन्नाच दिसुना तशे दिसतले. पयसो चडान चड येतलो मडगांवकारा कडेन मुन्सिपाल्टीन, कारण गव्हर्मेंट आमच्या बीजेपीने पॅनल दवरलेले आहा आनी बीजेपी गव्हर्मेंट आहा, गोंयानूय आहा आनी सेंट्रलानूय आहा. सिर्फ आमकां काम करपी मनीस जाय आनी ते काम करपी मनीस आज दवरलेले आहात. सगळे तज्ञ आसात, बरे बरे विचाराचे आसात. रेव्हन्यू चडान चड कसो हाडप मडगांवकारांक, तो हाडपी अशे भितर तज्ञ अशे लोक आसात. म्हणून हांव मागता सगळ्या मडगांवकारा कडेन, हे पाटी ह्या मुन्सिपाल्टीक सपोर्ट करा. तुमकां बरो विकास, बरी उदरगत आनी नंबर वन मुन्सिपाल्टी, अख्खो विकास मडगांव भर दीस पडटलो अशी मुन्सिपाल्टी तुमकां दिसतली. कोणी कितें सांगतात पडटलो अशी मुन्सिपाल्टी तुमकां दिसतली. कोणी कितें सांगतात तेजेर भार दवर नाका. ह्या लोकांनी सत्यानाश केला. तुम्ही पळयात पयली हिस्ट्री काडून, मुन्सिपाल्टीन कितें काम जालां. कांयच जावना. खाली ते गटरां करपाचे आनी रस्ते करपाचे, बाकी कितें? मडगांवकारा बद्दल चिंतप खंय आहा? मडगांवकारा बद्दल विकास खंय आहा? मडगांवकारा बद्दल जी मडगांव अख्ख्या गोंया भितर चडान चड रेव्हेन्यू दिवपी ही मडगांवची मुन्सिपाल्टी, त्याच पासून ही मुन्सिपाल्टी फुडें चलपाक जाय, तसोच पयसो येवपाक जाय आनी तुमी तुमच्या पांयार उबी रावपी मुन्सिपाल्टी आमकां जाय. आनी तेज्या खातीर सगळे बरे काम करपी, विकास करपी आनी मडगांवकाराचे चिंतपी, विकासाचे चिंतपी अशे आमी कॅन्डिडेट दवरलेले आहा. हांव मागता तुमच्या सगळ्या कडेन, मडगांवकारा कडेन की आमी, हांवूय ह्या मडगांव मुन्सिपाल्टी दोन फावटी कावन्सिलर जाल्लो आसा. आमी लागींसान पळयलेले आसा. आज बरे बरे मनीस जे बाबू नायकान तयार केल्ले, आमी ह्या भितर आयल्यात. मडगांव भितर मुन्सिपाल्टी कावन्सिलर जावन आमी आमदार जाले. तशीच टीम आज मडगांवकाराक मेळटा फर्स्ट टायम. बरी टीम, काम करपी, भ्रष्टाचार मुक्त, प्रमाणीक काम आनी मडगांव फुडें व्हरपी अशी आज टीम मेळिल्ली आसा.